लॉकडाऊनात निरंकाल बेतोडेच्या वानर माऱ्यांच्या फामिलीचेर दीस धुकलूंक संकट. 101 फामिली आसात, तांकां अन्न पाणी सद्या ना. वेळ प्रसंगाक एकल्या पंचान तांकां तांदूळ आनी गरजेचें सामान गरजे पुरतें दिलां. तांचो इश्यू घेवन मिडियाचेर दिसताले ते एनजीओ एक्टिविस्ट सद्या लॉकडाऊनात गायब. म्हाका दिसता आयज 9 दीस जाले आनी सगळे भारतभर जनता कर्फ्यू लागू केल्ल्यान लोकांक खंयच भायर सरपाक मेळना. पण काही दुकानां जावं ग्रोसरी शॉपां ओपन आसा, जंय लोक आयज गर्दी दिसता. लायनीन रावन डिस्टन्स दवरून, सोशल डिस्टन्स मेनटेन करून लोक सामान व्हरतात घरा कडेन. पण हांगा आमी येयल्या थंय निरंकाल दाबाळ, हांगासर जे वानरमारी आहा तेंची समज जर हे पळोवपाक येयले जाल्यार तेंकां जेवणाची खाण्याची सद्या हाल जाल्ली आसा. 9 दीस जाले ते घरा भायर वचना, आनी ते दिसवड्याक जे कामां वयता थंयच तेंकां पयशे मेळून थंयतल्यानूच ते कितें तरी आपले जेवणाची जावं वेवस्था करता. पण पंच विकास म्हणून तेंकां आतां 2 दीस जाले एक तांदळाचो साक आनी शाबण इबण हाडून दिले. म्हणल्यार तेंकां निवळ रावन, जो आतां रोग आमी म्हणटा कोरोना रोग आसा, तेज्या पासून मातशें तेज्या लागून मातशें निवळ रावचें अशें म्हणून. हांगा आमकां पंचान 50 किलो तांदूळ आणि शाबण असे तसे दिले. पण आम्ही 100 लोक आहोत म्हटले, हंगा आमकां खावपाक काय तितले 1-2 दिसा लागून 50 किलो तांदूळ म्हटले, 1-3 दीस वयता आमगेले असे तिथे. इतले लोकांक काय तितले तांदूळ पावचे ना, आणि पावना म्हटले कामा भायर वचपाकू गावना. आता सरकारान सांगले किती कसला रोग झाला म्हणून, रोग झाला म्हणून तर आमकां खबर ना म्हटले. आमकां कामा वचपाक गावना, खंय दुकानार वचपाक हांगा किती ना, म्हटल्या सरकारान आमकां किती तरी खावचे पुरते तरी मदत करची अशी. सो तुमकां आनी हांगासर खंय वचपाक मेळटा कितें हाडपाक जावं? ना ना, ते वचपाक म्हटले आमकां सामको भंय दिसता. आतां पयलींचें आमकां पुलिसाचो भंय दिसता न्हू, रस्त्यार आमी सरपाक सुद्दां ना, आनी हांगा खंय लागीं वचून दुकानाचेर कांय ना खंय अशें. आनी दुकानाचेर वचून कितें, काम आतां बंद, सामकें बंद पडलें म्हणून काम धंदो ना, पयशे ना हाती, कांय ना, बसोनूच रावले घरान बसून. असो सरकारान मदत करपाक जाय तुमी? सरकारान मदत करपाक जाय म्हटल्यार आमकां कितें खावपाची तरी कितें मदत करपाकूच जाय, नाल्यार आमचे हांगा काम धंदो कांय ना. कामां कोण कामां वचना, लोक कामां हें करना, सगळें बंद आसा म्हणपाक लागले, सगळे पुलीस भोंवता म्हणून सांगपाक लागले. पुलिसांक म्हण पुलीस म्हटले आमी तशें आतां बंद म्हटलें, बंद वगैरे रावचें पडलें बसून, घराकूच बसना आतां. सरकाराक तांणी आतां मागणी केल्या की एटलिस्ट आमकां हांगासर एक कितें तरी जेवणाची वेवस्था करची म्हणून. कारण तांकां हांगसरल्यान 100-200 मिटराचेर सुद्दां वचपाक तांकां भायर आयला म्हणून, आनी हांगा खंयच लागीं खंयच दुकानां ना. सो सरकारा कडेन मागणी केल्यात की फक्त जेवण तांकां हाडून दिवचें हांगासर. निरंकाल दाबाच्यान रोडंडा खातीर विवेक प्रभू.